हांव जाणा होळीच्या सणा बद्दल हांव जाणा. सो शर्मद, होळीच्या सणाबद्दल तू आयकला, पण तो सण ताणी एस्ट्रोनॉमी हाका कनेक्शन कितें आसा? हय आसा तरी? हय सगळे कनेक्शन सांग. रातचे आकाशान जर तुमी पळयले जाल्यार ते लिओ म्हणून एक कॉन्स्टेलेशन आसा जाका आमी शिवा म्हणटात, आनी ते लिओचेर बेस्ड हो सण आसा. पुरातन काळांत हो सण आमी बेस्ड ऑन शिव, विष्णूचो शिवाच्या अवताराचेर जाका नरसिंह म्हणटात ताजो सण हो. पयलीं एक प्रल्हाद नांवाचो एक भुरगो आशिल्लो, ल्हान भुरगो, तो विष्णूचो व्हडलो भक्त, आनी पूण तो हिरण्यकश्यपू ह्या नांवाच्या राक्षसाच्या फॅमिलीन जल्माक आयल्लो. म्हणून तो राक्षस आनी हो भक्त, हाजो भुरगो विष्णूचो भक्त, म्हणून ते तांचे पटना आशिल्ले आनी बापूय त्या भुरग्याक आपल्या सदांच मारपाक सोदतालो. म्हणून ताणें एकदां कितें केलें, आपल्या भयणीक होलिकेक सांगलें तूं लाकडाची चिता जळय आनी ताका घेवन भितर बस म्हणून. आनी होळिके कडेन एक शाल आशिल्ली, जादूची शाल, जी जर आंगार घेतली जाल्यार त्या मनशाक कोणें आंगार घाला ताका उजो लागनाशिल्लो. म्हणून तिणें जादूची शाल घेतली आनी चिता जळयली आनी प्रल्हादाक घेवन ती भितर बसली. पूण आतां तो जळटलो म्हणून विष्णून एक जादू केलो आनी वारो सोडलो आनी ती शाल प्रल्हादाचेर वचून पडली आनी होळिका जळ्ळी आनी प्रल्हाद उरलो. म्हणून आमी रातचे होळी पेटयतात आनी दुसऱ्या दिसा रंगाची रंगांनी खेळटात होळी म्हणून. सो शर्मादान आमकां सुंदर स्टोरी सांगली होळीची, पण हाजे एस्ट्रोनॉमीचे कनेक्शनूय तुका खबर आसतलें, इतलें खबर आसा जाल्यार? हांवें सांगिल्ल्या भशेन ते लिओ कॉन्स्टेलेशन आसा, जो एक क्वेश्चन मार्क आनी पोना एक ट्रायंगल कसो दिसता. तातूंत एक रेग्युलस म्हणून स्टार आसता पोना, ताका मेघ नक्षत्र म्हणटा, मघा नक्षत्र म्हणटा. आनी जेन्ना ते पुनवेच्या राती शिवाच्या मगाक जेन्ना चंद्र क्रॉस करता तेन्ना आमी शिव मगा अशें म्हणटात. ओके, बरोबर. शिमगा उत्सव म्हणजे म्हाका आतां कळ्ळें की शिवमगा म्हणजे शिमगो जो आमी साजरो करता, होळी. कशें पळय आमच्या आकाशा वयल्यान शब्द सुद्दां जेन्ना तुमी म्हणटात शिगमो, हे कित्या वयल्यान आयल्या? हे आकाशा वयल्यान. शिगमोची परब आमकां तर सगळ्यांक आवडटा, इतली सुंदर, इतली रंगाची परब. सो शर्मद, तुवें लायक आमकां खूब नवें ज्ञान दिलें, आज आमकां सगळ्यांक खूब प्राप्त जालें. सो म्हाका दिसता हे उत्सव सुद्दां कशें एस्ट्रोनॉमी वयल्यान आयलात तें तुमी वळखलें. आनी एक उत्सव आसा आमचो मकर संक्रांती. मकर म्हणजे नांवूच एस्ट्रोनॉमीचें आसा. मकर म्हणजे कॅप्रिकॉर्न, आकाशांतली राशी. ओके, हे मकर संक्रांती बद्दल तुमी आयकलाच आसतलें सुष्मिता? मकर संक्रांतीक बायलां जी आसता ती तिळगूळ वाडटा, तो हळदी कुकूम करता. तो सण आसता तो जानेवारीच्या 15-14 तारखेक बी असो येता. आनी त्या दिसा हळदी कुकूम करून जी बायलां आसता ती एकमेकांक वस्तू दिता आनी तो सण साजरो करता. बरोबर. म्हणजे कितें आसा, त्या दीस गरम थंडी आसा डिसेंबराची, जी काबार जाता आनी गरम समर सिजन सुरू जाता ऑफिशियली अशें मानतात. कित्याक म्हणल्यार सुर्याचो प्रवेश त्या दिसा मकर राशीत जाता अशें आमची कल्पना आसता, आमची एक धारणा आसा. म्हणून मकर संक्रांती अशें मानतात. पूण मकर संक्रांती कितले तरी अशे फेस्टिवल आसात जे सगळे एस्ट्रोनॉमी खातीर आमकां मेळिल्ले आसात. ओके, एस्ट्रोनॉमी हे फक्त हिंदू लोकांक न्ही, पण मुस्लिमांकूय इम्पॉर्टंट आसा. बरोबर. तेंचे जे मेन फेस्टिवल आसा ईद, ते हेचेर मुनाच्या सायटिंगाचेर आधारीत आसा. बरोबर. आनी त्यामुळे ते आधी प्रेडिक्ट करू शकना की ईद केन्ना आसा. मुनाचे जेन्ना सायटिंग जाता दुसरे दीस ईद आसता, दुसरे दीस ईद प्रेडिक्ट करता. आतां कळ्ळें म्हाका कित्या खातीर. आतां कॅलेंडरान सारके ते ईद म्हणून बरयल्ले आसता, पण जेन्ना सारखे ते डिक्लेअर करूंक जायना, आकाशान पळोवन डिक्लेअर करता. बरोबर. कॅलेंडरान आमी ईद बरयल्ली आसता, हॉलिडे आसता, पूण एक दीस हॉलिडे दुसरे दीस पडटा. म्हणजे चंद्र पळोवनूच ते आकाशा कडेन पळोवनूच सांगतात की ईद केन्ना जावपाची आसा. हें सगळें जालें आमचें दुसरें. आनी एक फेस्टिवल सांग सतेश. क्रिश्चनांचे जे मेन अशे फेस्टिवल आसा जाका क्रिसमस अशें म्हणटा, ते 25 डिसेंबराक येता. ते क्रिसमसूय न्हू हाजे स्टाराचे
डिपेंडंट क्रिसमसाचो स्टार म्हणून सगळ्यांनी आयकलां आसतलें. ओके, स्टार ऑफ बेथलेहेम बी म्हणटात. एक्झॅक्टली क्रिसमस स्टाराक पळोवन करनात, पूण क्रिसमसाच्या स्टोरीन स्टाराचें खूब म्हत्व आसा. नक्षत्रां कडेन ताचें नातें क्रिसमसाचें सुद्दां खूब जोडिल्लें आसा. आज आमी खूब सांगलें आमचे जे पुर्वजांनी कशी ही दायज आमकां दिल्ली आसा, खगोलशास्त्रा बद्दल आमकां कितलें प्राप्त जाल्लें आसा. म्हाका दिसता तुमकां खूब कळ्ळां, सगळें ऑलमोस्ट सगळें कळ्ळां आसतलें. तुमी इतलो भासाभास म्हजे कडेन केलो तर एक आज आमचो टायम जाल्लो आसा आमचो एस्ट्रो क्विज, जातून आमी प्रश्न विचारतात एस्ट्रोनॉमी बद्दल जे तुमकां खबर आसा हाजेच बद्दल. ओके, सो आज हांव एक प्रश्न विचारतलो, तुमी ताजें उत्तर म्हाका करेक्ट दिवपाक जाय. हे हाजेरूच क्रिसमसाचेरूच आधारीत आसा. सांगतले तुमी जवाब, उत्तर दितले? हय. ओके, पळोवया आयचो प्रश्न पळोवया. तर हाणें सांगिल्ल्या भशेन सत्यशान स्टार ऑफ बेथलेहेम, ओके, स्टार आशिल्लो क्रिसमसाचो. हो स्टार आकाशांत तर हजारांनी स्टार आसा. हो स्टार खंयचो हाजो जवाब तुमी आज दिवपाचे म्हाका. विच इज द स्टार ऑफ क्रिसमस? कोण सांगतलो? हांव हे जाणाशें दिसता. ओके शर्मत, तूं सांग. बेथलेहेमान जो तांकां स्टार आशिल्लो तो म्हणल्यार थंय क्रिस्त जन्म जल्लो जाल्लो. बेथलेहेम. ती बेथलेहेम ही गांव हो वेस्टर्न कंट्रीजान आसा आनी इस्टर्न कंट्रीजान तीग जाण आशिल्ले, तांकां 3 वायज मॅन म्हणटा. तांकां ही तांकां खबर कळ्ळी आनी ते ताजी भेट घेवपाक म्हणून वेस्टान वचपाक सोदताले. म्हणून वेस्टाक वतना तांकां वयर एक स्टार दिसतालो, ब्रायट आशिल्लो तो, सगळ्यान ब्रायट वेस्टान दिसतालो तो. खरो म्हणल्यार तो आतां आमगे रिसर्चार वयल्यान कळटा की तो खरो म्हणल्यार स्टार न्ही, पूण तो आमचो विनस, प्लॅनेट विनस. आनी ते ताका पळोवन फॉलो करताले आनी तो रातचो असो फुडें फुडें गेल्ल्या भशेन भास जाता, म्हणून ते ताका फॉलो करीत ते थंय गेल्ले. बरोबर, व्हेरी करेक्ट. एक ताळी दियात सगळे जाण, एक राउंड ऑफ एप्लॉज फॉर शर्मत. शर्मत करेक्ट. सो हो स्टार ऑफ बेथलेहेम जो आसा, जो थोडे रिसर्चर्स म्हणटात इट वॉज नॉट अ स्टार, की जेन्ना वेस्टांतल्यान इस्टांतल्यान 3 वायज मॅन आसा ते वेस्टान वताले, सद्दां तांकां एक नक्षत्र तांकां गायडन्स दिताले, वाट दाखयताले. हे अशें नक्षत्र आशिल्लें की आकाशांत सगळ्यांत ब्रायट आनी पावरफूल आशिल्लें, सगळ्यांत ब्रायटस्ट ऑब्जेक्ट, आनी ते फुडें फुडें सकल वताले, म्हणजे तांकां फुडें फुडें व्हरताले. आनी आमी जेन्ना आमचो शुक्र जेन्ना सांजचो आसता ताका इवनिंग स्टार म्हणटात, तेन्ना तो आकाशान वयर केन्नाय वचना, तो सकल देंवत आसता. सो अशी एक कल्पना आसा की त्या वर्सा 2012 वर्सां पयलीं जेन्ना जन्म जालो जेजूचो बेथलेहेमान, तेन्ना हे विनस हाका पळोवन चड करून ते 3 वायज मॅन वेस्टांतल्यान इस्टांतल्यान वेस्टाक गेले. ओके, सो तुमी एकदम बरोबर वळखले. सगळ्या प्रश्नांचे म्हजे जे प्रश्न आसा ताजो तुमी करेक्ट आन्सर दिलो. हांव खूब हॅपी आसा. नमस्कार, स्पेस दीस विकांत तुमचो येवकार. ही एक खबराचित्र आसा जातून तुमकां मेळटात ब्रह्मांडाच्यो नव्यो नव्यो शोधांची म्हायती, नवी नवी उपग्रहां, अंतराळ यानां आनी रॉकेटां हांचें इन्फॉर्मेशन आनी गोंयच्या विंगड वाठारांत जावपी एस्ट्रोनॉमीच्या कार्यावळीच्यो यादी. आज पयले सुवातेर पळोवया न्यू स्टार. न्यू स्टार म्हणल्यार न्युक्लियर स्पेक्ट्रोस्कोपीक टेलिस्कोप एरे ह्या अंतरीक्ष यानाचो लॉन्च मार्च म्हयन्यात जावपाचो आशिल्लो, पूण रॉकेटांक कमांड दिवपी सॉफ्टवेअर अपग्रेड करपा खातीर ताजो उशीर जाला अशें नासान म्हणलां. न्यू स्टार हाजो लॉन्च आतां रोखडोच जातलो. न्यू स्टार सादें रॉकेट न्ही, तर तें एक तरेची दुर्बीण जावन आसा जी हाय एनर्जी एक्सरे ह्या किरणांचो अभ्यास करतली. एक्सरे किरणां अंतरिक्षांत सगळे कडेन प्रसारीत जातात, पूण ती दोळ्यांक किंवा साद्या टेलिस्कोपांक दिश्टी पडनात. न्यू स्टारांत एकदम एडवान्स्ड उपकरणां आनी मशिनां आसतलीं जातून ह्या एक्सरे किरणांच्या शोधाक खूब मदत मेळटली. ह्या दुर्बिणीच्या मदतीन एस्ट्रोनॉमर ब्रह्मांडांतले सगळ्यांत गूढ वस्तू म्हणजे मिस्टिरियस जे ऑब्जेक्ट्स आसा, जशे ब्लॅक होल्स, हाय स्पीड पार्टिकल जेट्स, न्यूट्रॉन नांवाची स्टार्स, सुपरनोवा म्हणजे फुटिल्लीं नक्षत्रां हांच्या खोलायेन अभ्यास करपाक तांकां खुबूच मदत मेळटली अशें नासान म्हणलां. इंटरनॅशनल अर्थ डे म्हणजे अंतरराष्ट्रीय भुंयेचो दीस हो 22 एप्रिलाक पुराय संवसारांत मनयतात. अर्थ डे हो 1970 अमेरिकेचे सेनेटर गे लॉर्ड नेल्सन हांणी मनोवपाक सुरवात केल्ली. तो मनोवपा फाटल्यान असो उद्देश आशिल्लो की लोकांनी पोल्युशन म्हणजे प्रदूशण, ओझोन होल, ग्लोबल वॉर्मिंग, रिसोर्स क्रंच ह्या समस्यांचेर खूब खोलायेन लक्ष घालपा जाय, ताजेर विचार करपा जाय. पणजे वसुंधरा 2012 हो अर्थ डेचो मुखेल सुवाळो कला अकादमीन सांजचो 6 वरांचेर जातलो. ताजो प्रवेश सगळ्यांक आसा. हे याद तर ह्या अर्थ डेक आमची ही भूंय सुंदर, नितळ आनी पाचवी दवरपाचो सोपूत घेवया.
ह्यो आशिल्ल्यो ह्या आठवड्याच्यो खबऱ्यो. पळयत रावात स्पेस दिस वीक. सो अशेच आमचे प्रवास, हो ज्ञानाचो जो प्रवास आसा तो फुडें सरतलो. आतां तर आमी भायर वचपाचो वेळ आयिल्लो आसा. चला तर आमी भायर सरुया, आमच्या ह्या रॉकेटांतल्यान भायर येवया, गच्चेर वचुया, टेरॅसार वचुया आनी वयर पळोवया आकाशा कडेन, अंतरिक्षा कडेन, हे नक्षत्रां कडेन एक नवे जाते जोडुया, ज्यांनी आमकां इतलें सगळें दिलें, ज्याच्या खातीर आमी आज मनीस म्हणून ह्या पृथ्वीचेर सुसंस्कृतपणान जगतात. तर अशीच आमचो प्रवास, हो आमचो रॉकेटान जे आमी आसात, हो आमचो प्रुडंट रॉकेटाचो प्रवास फुडें वतलो. नवे नवे आमी वस्तू शोध लायतले, नवे नवे अंतरिक्षांत आमी भोंवडेक वतले. तर प्रत्येक आठवड्यान ह्याच दिसा म्हजे बरोबर रावंक विसरूं नाकात आमच्या ह्या मालिकेत, ज्याचें नांव आसा अंतरिक्ष अप अप एंड अवे. अवे. तर फुडल्या आठवड्यांत परतून एकदां मेळुया. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.